नमस्कार आयकुप्यानो, ही आसा भारत विकास डायरी. दक्षिण गोंय म्हळ्यारच मुरगांव लोकसभा मतदारसंघात केंद्रीय येवजण्या खाला ह्या मतदारसंघात केल्ल्या कामांचो हो नियाळ. दक्षिण गोंय म्हळ्यारच मुरगांव लोकसभा मतदारसंघात मुरगांव, सासष्टी, केपें, काणकोण, सांगे, धारबांदोडे आनी फोंडे ह्या 8 तालुक्यांतल्या 20 विधानसभा मतदारसंघांचो आस्पाव आसून 2019 वर्सा जाल्ल्या लोकसभा वेंचणुकेंत ह्या मतदारसंघांतल्यान काँग्रेसीचे उमेदवार फ्रांसीस सार्दिन हे जिखून आयिल्ले. तांणी भाजपाचे उमेदवार नरेंद्र सावयकार हांचेर 9,755 मतांच्या आघाडेन जैत जोडिल्ले. सार्दिन हांकां 2,01,551 मतां फावो जाल्ली, तर सावयकार हांकां 1,91,806 मतां पडिल्लीं. त्या शिवाय आम आदमी पक्षाचे एल्विस गोम्स, शिवसेनेच्यो राखी नायक, नीज गोंयकार पक्षाचे कालिदास वेर्णेकार तशेंच अपक्ष उमेदवार मयूर काणकोणकार हे हेर उमेदवार आशिल्ले. 2014च्या लोकसभा वेंचणुकेंत दक्षिण गोंय मतदारसंघांतल्यान भाजपाचे नरेंद्र सावयकार हे वेंचून आयिल्ले. गोंय हे पर्यटन राज्य आशिल्ल्यान केंद्र सरकारान ह्या राज्याक पर्यटन वाठारांतल्यो सोयी सुविधा वाडोवपाच्या नदरेन फाटल्या 5 वर्सांत तकालस घेवन काम केलां. तातूंत दाबोळी विमानतळाचो विस्तार, जुवारी न्हंयचेर 8 पदरी पूल बांदून येरादारीक हाडिल्ली सोंपेपणां, NIT, IIT सारखे प्रकल्प सुरू करून दक्षिण गोंयाक शिक्षणीक हब म्हूण फुडें काडपाचो केल्लो प्रयत्न, अमृत भारत स्टेशन येवजणे खाला मडगांव आनी हेर रेल्वे स्थानकांचो केल्लो विस्तार तशेंच केंद्रीय आयुष मिशन ह्या येवजणे खाला मोतीदोंगोर, मडगांव हांगा उबारपांत येतल्या 50 खाटींच्या आयुष हॉस्पिटलाचो प्रकल्प हांचो मुखेलपणान उल्लेख करचो पडटलो. दक्षिण गोंयांतल्या पर्यटनाक उर्बा दिवपा खातीर मोलाचो वांटो उबारिल्ल्या दाबोळी विमानतळाचो विस्तार करपा खातीर केंद्र सरकारान 256 कोटी रुपया मंजूर केल्ले आसून त्या शिवाय हेर सुविधा वाडोवपा खातीर 132 कोटींची तजवीज केल्या. 256 कोटी रुपया खर्चून दाबोळी विमानतळाचेर नवी इमारत बांदपाचें काम सध्या सुरू जाल्लें आसून ही नवी इमारत फुडारात आंतरराष्ट्रीय विमानांच्या येरादारी खातीर तर सध्या आशिल्ली पोरणी इमारत थळाव्या विमानांच्या येरादारी खातीर वापरपाच्यो आसात. हे आदी ह्या विमानतळाचेर 8 एरोब्रिज आशिल्ले. तातूंत आतां आनीक 2 एरोब्रिजांची भर घाल्ली आसा. गर्देच्या वेळार दाबोळी विमानतळ चडांत चड 4,450 प्रवाशांक एकाच वांगडा हाताळपाक शकता. तातूंत वाड करून ही तांक 5,150 प्रवाशां मेरेन वाडोवपा खातीर हो विस्तार केल्लो आसून ह्या विस्तारा खातीर गोंयच्या पर्यटनाक अदीकच चालना मेळटली अशी माहिती दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसीस सार्दिन हांणी दिली. फ्रांसीस बाब, एक म्हाका सांगात की दाबोळी एअरपोर्टाचें एक्सपान्शन हे सद्याक खंय पाविल्लें आसा? जेन्ना दाबोली आमगेलो बोर्ड नाशिल्लो तेन्ना हांव आमच्या प्रफुल्ल पाटील मंत्री आशिल्लो ताका मेळ्ळो. मागीर आमगेलो दिगंबर वॉज चीफ मिनिस्टर. आमी दोगोय वचून मिस्टर मनमोहन सिंगा मेळून आमी 5 कोट्यो हाडल्यो आमचो दाबोली रिन्यू करपाक. हय. मागीर तें सगळें जालें. ताजेर आमकां 8 एरो ब्रिजीस मेळ्ळ्यो. मागीर आतां ताजे फाटल्यान आनीक 100 कोटी मायज दिल्यात. सो आनीक 2 एरो ब्रिजीस घालतात. सो 8 आहल्यो त्यो आतां 10 जातल्यो. सो हो दाबोली जो आसा तो आनीक इम्प्रूव करून आनीक वाडयला सो दॅट हो फ्युचर एक्सपेन्शन ताजें जाल्लें आसा. न्यू बिल्डींग बांदता ताजें कितें 255 crores दिल्यात पळय फॉर द न्यू बिल्डींग, ताजें काम खंय पावलां? ना, सुरू जावपाचें आसा. इल्लें कितें कॉमेर्स. इनफॅक्ट गेले पावटी हांवें मिटींग गेले तेन्ना हांव ताजो चेअरमॅन आहा तेन्ना तें कांय सुरू जालें ना. एपाट जेन्ना घेता तेन्ना विचारतलो केन्ना सुरू जातलें, केन्ना काबार जातलें. यू अंडरस्टँड? एपाट मिटींगेक I'll fix in the first week of March. So how it will help for Goa and Goan tourism? See, आतां थिंगा आनी फॅसिलिटी जेन्ना ट्युरिस्ट येतात तांकां आमच्यान दिवपाक शक्य आहा.
Like last time, some people approached me. ते म्हणल्यार बरें कॅन्टीन ना, बरो रेस्ट रुमा भाशेन हें ना. सो दॅट आय ऑल्सो टोल्ड देम कित्याक कोणूय येताय ते पोत्तोत तेन्ना तांकां थिंग कितें पिवपाक जाय बसून कितें खावपाक जाय दॅट फॅसिलिटी शूड बी देअर. ऑल दीस थिंग्स विल बी हियर included in the new wing and whatever it is. So now this new wing will be that international flights will be handled by this new wing and domestic by See, the old even wing. now, international flights are there. Only because of the timing between 8:30 to 12:30, double link cannot function because of the Navy. And that is the reason many of these airlines, they opt for MOPA not to waste their time here. You understand? Hmm. Not because they don't like Vasco. Nobody wants to wait न्ही. Yeah. 3-4 वरां कसो रावतलो कोणूय. सो ते ती वताय. गोंयांतल्या पर्यटनाक आनीक उर्बा मेळची ह्या खातीर केंद्र सरकारान 2,701 कोटी रुपया खर्चून 6 तशेंच 8 पदरी नवो जुवारी पूल उबारिल्लो आसून ह्या पुलाच्या दुसऱ्या फाट्याचें उक्तावण केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरी हांणी 24 डिसेंबर 2022 ह्या दिसा केल्लें. ह्या पुलाचेर आतां 130 रुपया खर्चून आयफेल टावराच्या धर्तीचेर एक पळोवणी मनोरो उबारपाचें आसून हो मनोरो देशी तशेंच विदेशी पर्यटकां खातीर एक आकर्शण थारतले अशी आस्त ह्या पुलाचें उक्तावण करतना केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी उक्तायली. हो पूल आनी ताका जोडपी हेर रस्ते ह्या वट्ट प्रकल्पाचेर केंद्र सरकारान 13,635 कोटी रुपया खर्च करपाचें थारायलां अशें तांणी ह्या वेळार सांगिल्लें. गोंयच्या पर्यटन वाडीच्या नदरेन ह्या मतदारसंघात केंद्र सरकारान रेल्वे मार्गाचें जाळें वाडोवपा वांगडाच वेगवेगळ्या रेल्वे स्थानकांचेर सुविधा वाडोवपा खातीर भर दिला. अमृत भारत स्टेशन ह्या केंद्र सरकाराच्या येवजणे खाला 155 कोटी रुपया खर्चून वास्को आनी कुडचडे रेल्वे स्थानकाचेर सुविधा वाडयल्या. त्या शिवाय हेर सुवातींनी वास्को ते कुडचडे ह्या मार्गा मजगती हेर 5 सुवातींनी उड्डाण पूल आनी अंडरपास उबारिल्ले आसून आयज 26 फेब्रुवारीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्यो सुविधा लोकांक अर्पिल्ल्यो. हे येवजणे खाला वास्को रेल्वे स्थानकाचेर 84 कोटी रुपये खर्चून सुविधा वाडयल्या तर सावर्डे रेल्वे स्टेशनाच्या विस्ताराचेर 15 कोटी 60 रुपया खर्च केल्या. नेसाय हांगा 41 कोटी 20 लाख रुपये खर्चून काले हांगा 4 कोटी 60 लाख रुपया खर्चून तर सावर्डे हांगा 6 कोटी रुपये खर्चून उड्डाण पूल बांदल्यात. तर कुडतरी हांगा 1.5 कोटी रुपये खर्चून धडे सावर्डे हांगा 2.5 कोटी रुपया खर्चून अंडरपास बांदिल्ले आसात. अमृत भारत स्टेशन येवजणे खाला रोखडोच मडगांव रेल्वे स्थानकाचोय विस्तार हातात घेतले अशी माहिती कोकण रेल्वे महामंडळाचे जनसंपर्क अधिकारी बबन घाटके हांणी दिली. ते शिवाय केंद्र सरकाराच्या वित्त सहाय्य येवजणे खाला 13 कोटी रुपये खर्चून मडगांव रेल्वे स्थानकाचेर मल्टी लेव्हल पार्किंग इमारत, बस स्थानक, सुवात आनी हेर वाठारांचो विस्तार केला. गोंयच्या पर्यटनाक उर्बा मेळोवपा खातीर मडगांव मुंबय तशेंच मडगांव मंगळुरू वंदे भारत, मडगांव मुंबय तेजस एक्सप्रेस, मडगांव दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस ह्यो लक्झरी रेलगाडयोय सुरू केल्यात. हे संबंधी कोकण रेल्वेचे जनसंपर्क अधिकारी बबन घाटगे हांणी दिल्ली ही माहिती. सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या सेंट्रल फायनान्शियल असिस्टन्स स्कीम ह्या स्किमी खाला मडगांव स्टेशना खातीर तशेंच थिवी आनी करमळी स्टेशना खातीर टोटल 25 कोटी सँक्शन जाल्या. हे टुरिझम डेव्हलपमेंट फॅसिलिटी क्रिएट करपाक किंवा डेव्हलप करपाक. तातूंतले आमी जवळपास 12 ते 13 कोटी मडगांव स्टेशनाचेर खर्च केला ऑलरेडी. आनी ह्या स्किमी खाला आमी एक मल्टी लेवल पार्किंग हे केला, बिल्डींग उबी केल्या, बस स्टँड बिल्डींग उबी केला, कंप्लीट सर्क्युलेटिंग एरिया डेव्हलप केला, रस्त्याचें रुंदीकरण केला, ड्रेनेज केल्या मडगांव स्टेशन सर्क्युलेटिंग एरिया. त्यानंतर लायटिंगेन इम्प्रुवमेंट केला. त्याच्या शिवाय पॅसेंजराक जे पॅसेंजर ट्रेनी चडपाक येतात तांच्या थंय ड्रॉप ऑफ एरिया केल्या, ड्रॉप ऑफ कम पिकअप एरिया. हे सगळे फॅसिलिटी आमी ह्या स्किमी अंडर डेव्हलप केल्यात मडगांव स्टेशनार. अमृत भारत स्टेशन स्किमीच्या अंडर कितें प्लॅन्स आसात? अमृत भारत स्टेशन स्किमीन
मडगांव स्टेशनाचें इन्क्लुजन जाल्लें आसा. आतां ह्या स्किमी अंडर ते आमी कितें कितें डेव्हलपमेंट जातले ताचो प्लॅन डेव्हलप करप आतां चालू आसा. एकदां जो प्लॅन डेव्हलप जालो त्या नंतर कॉस्टिंग वर्कआउट करतले आमी. आणि ज्यो आता ज्यो वंदे भारत, तेजस, राजधानी ह्यो ज्यो ट्रेन स्टार्ट जाल्यात ते विशीं मातशी म्हायती दिवपाक शकतले? हय, कोंकण रेल्वे रुटार स्पेशली अश्यो ज्यो लक्झरी ट्रेन्स आसात तातूंत मडगांव मुंबई वंदे भारत, मडगांव मँगलोर वंदे भारत, त्या शिवाय मडगांव मुंबई तेजस आणि मडगांव दिल्ली राजधानी ह्या ट्रेनींचो समावेश आसा. एकंदर कितें दिसता तुमकां की कसो हाजो विकास जावन लोकांक पर्यटकांक फायदो जातलो? जेन्ना एक स्टेशन डेव्हलप जाता नॅचरली त्या स्टेशनाचे जे पॅसेंजर्स देंवतले, टुरिस्ट देंवतले तांचें इम्प्रेशन चेंज जातलें. एक जर स्टेशनाचो लूक जर बदललो, ताचे ओवरऑल लूक एपियरन्स बदलले जाल्यार स्टेशन जे पॅसेंजर देंवतले तांचे एक वेगळेच मनान एक वेगळें हें निर्माण जातलें गोंया बद्दल. तर तो आस्पेक्ट आमी मनान दवरून मडगांव स्टेशनाचेर डेव्हलपमेंट प्लॅन करतले. तुमकां देव बरें करूं ही म्हायती दिल्ले बद्दल. 15 दिसां आदी भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे विकसीत भारत विकसीत गोवा हे येवजणे खाला घडोवन हाडिल्ल्या प्रदर्शनाचे उक्तावण करपा खातीर मडगांवां आयिल्ले. त्या वेळार तांणी गोंयच्या उदरगतीचो आराखडो लोकां मुखार मांडटना गोंयचो शिक्षणीक हब म्हूण विस्तार करतले अशें सांगिल्ले. त्याच दिसा तांणी कुंकळे हांगा उबारिल्ल्या NIT केंद्राचें उक्तावण केलें. सुमार 200 कोटी रुपये खर्चून हे केंद्र उबारिल्ले असून तातूंत 1,500 विद्यार्थ्यांक शिक्षण घेवंक मेळटले. गोंयांत IIT केंद्र ह्या आदींच सुरू जाल्ले आसले तरी आतां सांगे वाठारांत सुमार 6 एकर जमीन संपादन करून हे केंद्र आपल्या कायमस्वरुपी इमारतींत हाडटले. धारबांदोडे हांगासर केंद्र सरकाराच्या वतीन फॉरेन्सिक महाविद्यालय सुरू जावपाचें असून फाटल्या वर्सा केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांच्या हस्तुकीं ह्या प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर बसयल्लो. धारबांदोडे वाठारांत कायदो विद्यापीठ येवपाचें असून हे सगळे प्रकल्प उबे जाल्ले उपरांत दक्षिण गोंय खऱ्या अर्थान शिक्षणीक हब जातलें अशी माहिती गोंय राज्याच्या नियोजन मंडळाचे आदले उपाध्यक्ष आनी शिक्षणीक मळाविले तज्ञ दत्ता खोलकार हांणी दिली. दत्ताबाब, म्हाका एक तुमचे कडल्यान इन्फॉर्मेशन जाय आशिल्लें की दक्षिण गोंय हे एक एज्युकेशनल हब म्हणून मुखार येवपाक लागला आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान हे खातीर सारके प्रयत्नपूर्वक अशें हे चालू केलां, काम चालू केल्लें आसा. मेन म्हणटा ती NIT ऑलरेडी आमच्या कुंकळी उबी जाली, तांचे IIT येवपाचें आसा. एकंदर कितें कशें हे प्रोजेक्ट येता ते आनी कितें फायदो जातलो गोंयाक अशें दिसता तुमकां? गोंयचो जर आमी विचार केलो हय जाल्यार गोंय हे आकारान ल्हान आसा आनी हांगा उद्योग धंदे जे आसा ते येता आसतना लोकूय मातशे चड सतर्क आसता. म्हणजे एखादो धंदो आयलो जाल्यार ताजे खातीर लागणारे मनुष्यबळ आसत किंवा हांगाचे पर्यावरण आसत, ह्या सगळ्या गोष्टींचो जर विचार केलो जाल्यार धंदे उबारप जे आसा गोंयान हे मातशे इल्ले फाटीं जाता, बरेचशे इन्व्हेस्टमेंट. आणि म्हणून एज्युकेशन सेक्टर किंवा शैक्षणिक क्षेत्र हे अशें आसा की ताजे समज जर एक्सपान्शन जालें, विस्तार जालो जाल्यार राज्य म्हणून गोंयान निश्चितपणे फायदो जावंक शकता. आणि हें वळखून म्हाका दिसता प्रधानमंत्री जेन्ना 15 दीस पयलीं गोंयान आयिल्ले तेन्नाय तांणी आपल्या उलोवण्यान थंय जाहीर केलें की गोवा जें आसा तें भविश्यान एज्युकेशन हब जातलें आणि ताजे खातीर लागणारी पूर्ण मदत जी आसा हें विकसीत करपा खातीर हें केंद्र सरकार दिवपाक तयार आसा. आणि मोदी सरकारची गॅरंटी अशें सुद्दां तांणी सांगलें फाटले दिवसा आयिल्ले. आणि आमी जर पळयलें जाल्यार ज्या पद्दतीन कॉलेजीस किंवा हायर एज्युकेशन जें आसा, स्पेशलायज्ड एज्युकेशन, ताजे खातीर जो इन्व्हेस्टमेंट गोंयान जाता गेल्या काही वर्सांनी, म्हणजे तुमकां खबर आसा नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी NIT हें कुंकळे मोठ्या प्रमाणाचेर मोठो कॅम्पस घेवन उबें जाल्लें आसा. तशेंच IIT खातीर जागो निश्चित जाल्लो आसा दक्षिण गोंयान सांगे तालुक्यान. येणाऱ्या काळान थंय सुद्दां विस्तार जातलो, सबंद देशांतले विद्यार्थी थंय येतले. फॉरेन्सिक कॉलेज आसा ताजी उक्तावण जाल्लें आसा. लॉ कॉलेज प्रायव्हेट सेक्टरान ते सुद्दां सुप्रीम कोर्टचे बार असोसिएशन आसा तांच्या मार्फत ते लॉ कॉलेज जे आसा, स्पेशलायज्ड लॉ कॉलेज हें सुद्दां दक्षिण गोंयान येवपाचें आसा, काम सुरू आसा.
तर अश्यो सगळ्यो गोष्टी जाल्ल्यामुळे देशभरांतले जे विद्यार्थी आसा हे गोंयांत येतले, हजारो विद्यार्थी गोंयांत येतले आणि त्यामुळे हांगाची जी अर्थव्यवस्था आसा, इकॉनॉमी आसा ताका निश्चितपणे फायदो जातलो. येणाऱ्या काळान इकॉनॉमी आसत ताजेमुळे लोकांची येवप वचप, विमान व्यवस्था, रेल व्यवस्था हाकाय पुरत ठरतलें. आणि एकंदर म्हाका दिसता गोंयांत काम धंदे लोकांक स्थानिकांक मेळपा खातीर, वाड जावपा खातीर एज्युकेशन हब जावप हें गोंयच्या फायद्याचें आसा. केंद्र सरकारान दक्षिण गोंय मतदारसंघात भलायकीच्या मळारय काम केल्ले असून मोती दोंगोर, मडगांव हांगा सुमार 5 कोटी रुपया खर्चून राष्ट्रीय आयुष मिशन हे येवजणे खाला 50 खाटींचे हॉस्पिटल उबें जाता. ह्या हॉस्पिटलाचेर 90% काम पुराय जाल्ले असून अंदू वर्सा ते सुरू जातले अशी आस्त गोंय आयुर्वेद आनी हेर समर्पक वखद उपचार मंडळाच्यो अध्यक्ष डॉक्टर स्नेहा भागवत हांणी उक्तायल्या. Government of India under National Ayush Mission have sanctioned around 500 lakh rupees, that is around 5 crore rupees, to come up with a 50-bedded hospital in South Goa, which is at Moti Dongar next to TB Hospital. The building work is almost complete. It is in the finishing stage. This year, the hospital is expected to be inaugurated. In this hospital, there will be all facilities, including analysis tests, different panchakarma rooms, all OPDs which are related to Ayurved. This specific hospital will be mainly concentrating on Ayurved treatments. So all types of OPDs like general OPD, skin OPD, gynec OPD, surgery, Shalya OPD, Shalakya OPD, then nutrition OPD, then OPD for Vajikaran and Rasayan, so fertility OPD. All these OPDs will be functioning full-fledged, and it has been expected to start this hospital by end of this year. The fund is sanctioned through National Ayush Mission by Government of India under Ministry of Ayush, and Government of Goa also has supported by giving the required land. फाटल्या 5 वर्षात खासदार निधी येवजणेखाला दक्षिण गोंयांत सुमार 20 कोटींची कामां पुराय जाल्ली असून तातूंत 5 सुवातींनी खेळा मैदानां, 5 सुवातींनी शिमित्री, कांय सुवातींनी अँब्युलन्स आनी हर्सवॅन तर सुमार 40 शिक्षणीक संस्थांनी शिक्षणीक आवतां दिल्ली आसात अशी माहिती दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसीस सार्दिन हांणी दिली. सालीन बाब आनी एक म्हाका याद आशिल्लें तुजी MP-LED स्कीम आसा पळय तातूंत तुवें म्हणलां की अरावंड 20 crores you have spent in last 5 years. सो खंयचे हातूंत भितर हें जाला, खंयचे हातूंत भितर हे खर्च जाल्यात काय म्हण? हांवें 5 प्ले ग्राउंड दिल्ले आसात भुरग्यांक गांवांनी खेळपाक, 5 सेमिट्री दिल्ल्यो आसात, मागीर एम्ब्युलन्स, हर्सवॅन तोतलीं दिल्याय एटलिस्ट 4-5. मागीर वता थंयसर हांवें स्लॅब्स दिल्यात, थोडे कडेन सांकोडोश केल्यात कोण मागताय ते भशेन, आनीक आतां जायत्यो नियरली 1 crore or maybe even 2 crores worth हांवें स्लॅब्स दिल्यात. ते कितें जाता विलेजीन भितर इंटरनल रोड जे आसात ते वशीर आहात आनी ते मागीर दांपुतरीच यू कम टू कुडचोरी राया बाया तुका दिश्टी पडटले.